क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक स्वागत कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक. ह्या यूट्यूब चॅनला मुखांतर आमी कार्मेलितांच्या जिन्य विशयंत, आध्यात्मीक जिन्य विशयंत आनी तशेंच सांत तेरेज उर्साचो सांत जोआंव आनी तशेंच ल्हान पॉल तेरेज हांचे विशयंत चड मापान नियाळ आमी दिता. आनी आज आमी संभ्रमता प्राजीत काळाचो पयलो आयतार, आनी ह्या आयतारा आमकां आसा वांजेल मातेवाचो 4थो अध्याय 1 तावन 11वी वळ म्हणसर. ह्या वांजेला मुखांतर आमकां सुमेस्तांक आराम जाता हो भाग्यवंत काळ, आनी हो वांजेल आमकां सुमेस्तांक भोवूच गरजेचो, कित्याक तेंतेसांवांचेर कशें जैत वरचें गे म्हणून. जेजू 40 दीस अरण्यांत रावलो, आनी पवित्र पुस्तकान सांगचे प्रमाणे 40 दीस आनी 40 राती. ह्या 40 दिसा विशयंत आमी उलयता आसतना नोवा विशयंत आमी पळोवचें तर नोवा त्या आर्कांत 40 दीस आसलो, आनी ह्या 40 दिसा उपरांत वारें वादळ रावलें आनी थंयसर बरेंपण आयलें. 40 दीस आनी रात मोइजे सिनाय पर्वताचेर रावलो, आनी थंयसर देवान ताका 10 उपादेश दिला. ही आमकां वाचूंक मेळटा निर्गमन पुस्तकांत 26व्या अध्यायांत 18व्या वळेंत. आनी तशेंच प्रॉफेट एलायजा एलियास प्रॉफेट थंयसर आसलो त्या अरण्यांत 40 दीस आनी 40 राती. पयल्या रायांच्या पुस्तकांत 19 अध्यायांत आमकां वाचूंक मेळटा. आनी तशेंच मोगाळ भाव भयणीनो, 40 दीस म्हणटा आसतना पोरना तेस्तामेंतांत कशें इस्रायल फोर्सा इजिप्तांत बसयल्ल्या गांवाक 40 वर्सां त्या अरण्यांत रावून 40 वर्सां उपरांत बसयल्ल्या गांवाक ती आयली. आनी आज आमकां हो काळ आमी आराम करता आसतना मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां सुमेस्तांक एक आपोवणें, ह्या 40 दिसांनी आमी कशें आमच्या जिणयेंत बरेंपण हाडूंक प्रयत्न करचें देवाच्या कृपे खाल. केदळा आमी देवाक शरणागत जाता, केदळा आमी आमचें काळीज देवाक उगडता, थंयसर देवाची कृपा आमचे थंय येता आनी आमी जावंक पावता देवाचीं तेंपलां. आनी ह्या भाग्यवंत काळा मुखांतर आमकां आयच्या वांजेलांत वाचूंक मेळटा कशें देवसारान जेजूक तेंतेसांवां हाडलीं गे म्हूण त्या अरण्यांत. जेजू बाप्तिस्म घेता स्पिरितान ताका अरण्याक आपोवन व्हेलें, आनी थंयसर 40 दीस आनी 40 राती उपास करून मागण्यान ताणें खर्च केलो. आनी ह्या 40 दिसाच्या उपासा उपरांत जेजूक कठीण भूक लागली, आनी थंयसर आयलो नाडतलो सैतान देवसार, आनी कितें म्हणालो, पळय तुका आतां भूक लागल्या आनी त्या देखून हांगासर आसात जायते फातर, ते उंडे करन गे, तुज्यान ती शाती आसा म्हणून. पळया भाव भयणीनो, जेजूच्या जिवितांत आमी पळयता जायतीं अजापां ताणें केलीं. पयल्यान पयलें ताची ते मिसांव काम आराम करच्या सुरवातेचेर जेजून खाना शहरांत वचून थंयसर उदक आशिल्लें वायन केलें, आनी अरण्यांत ताणें एक फावटी 5000 लोकांक आनी एक फावटी 4000 लोकांक उंड्या आनी मासलेचें जेवण दिलें. म्हणटच जेजूक पात्रांत तावन उंडे करूंक शाती आसली, पूण जेजू देवसाराक जाप कितें म्हणटा, जाप कितें दिता, मनीस फकत उंड्या वरवीं मात्र जियेना, बगार देवाच्या हर एका उतरा मुखांतर मनीस जियेता. हे न्हीद जावन सारकें. आमी जर तर आमच्या जिणयेंत एक दिश्ट घाली तर आमी फकत ह्या संवसारांत आसा खावंक आनी जिवंक न्हय, मजा मारूंक न्हय. आमी ह्या संवसारांत आयल्या देवा वरवीं, देवा खातीर आनी देवा ते फाटीवेच्या त्या शेवटाक लागून. म्हणटच देवान आमकां ह्या संवसाराक रचला, हो संवसार एक बरो जागो करून सोडचे खातीर, आनी तितले मात्र न्ही, ह्या संवसाराच्या जिणये मुखांतर आमी आमकांच नितळ कर्ण आमच्या सैमाच्या पथकांतले आनी सर्व हेर पथकांतले आमी देवाच्या कृपे मुखांतर नितळ जावन
आमी परत फाटीं देवा थंय वचोंक आसा. त्या देखून आमचें जिवीत आमी पळयता. आमची कूड आसा, आमकां खावंक जेवंक जाय, पूण तें जिवीत 100% न्हय. कित्याक जर तर मनीस मरण पावलो, आमी ती कूड मातयेक पायता. त्या कुडीक कांयच वालोर ना, त्या कुडीक कांयच मोल ना. आमी ती कूड खंय दवरना. ग्रेस्त मनीस कांय मम्मीफाय करून दवरताले आदीं इजिप्ताच्या गांवांत. पूण आमी जर तर मरण पावले, आमकां पोंडाक पायतात आनी थंयसर 3-4 वर्सां उपरांत थंयसर कांय उरना, थोडी हाडां मात्र उरतात. म्हणटच आमी 99% स्पिरीट जावन आसा. म्हणटच ह्या दाळा जेजू म्हणालो की मनीस उंड्या मुखांत मात्र जियेना, बगार हर एका देवाच्या उतरा मुखांत मनीस जियेता म्हणून. आनी ताच्या उपरांत जेजूक त्या तेंपलाच्या शिखराक आपण व्हरता. पळय, आमी चिंतूंक जाय, न्हीज जावन जेजू तेंपलाच्या शिखराक गेलो की ना, हें ताच्या मोतींत ताका घुसलें. कित्याक म्हूण सांगल्यार जेजूक ताच्या जिवितांत जायते अवकाश आशिल्ले व्हड जावंक, रायाळ जावंक, आनी थंयसर ताका अजापा मुखांतर लोकांचेर एक प्रभाव घालूंक. आनी जायतीं अजापां केल्लीं आसात. जेजून त्या जाणांक मरणांतलें जिवंत उठयलें. जायराच्या धुवेक, नाईन गांवच्या त्या विधव स्त्रियेच्या पुताक, आनी तशेंच लाजरसा. म्हणटच जेजू थंय विशेष तराची सकत आसली. जेजून केल्ली ती अजापां कोणेंच करूं ना ह्या संवसारांत. आनी ह्या अजापा मुखांतर जेवसार जेजू कितें नाडटा, पळय, तूं सुलाबायेची वाट सोदू. कित्याक जर तर तूं तेंपलाच्या शिखराचेर सोडून थंयसर उडी मारली तर तुवें ह्या हळ्ळ्यांक आनी ह्या मरुभुमीक, ह्या लोकांक मेळोन थंयसर तुवें प्रगट करीसय म्हणना. तूं हर एक फावटीन तेंपलाच्या शिखराक वच आनी थंयसर उडी मार. तो व्हड लोक तुका हारी हारींनी पळोवंक येतलो आनी तुका प्रशंसा करतलो आनी तुका पातयेतलो म्हूण. सुलाबायेची वाट. पूण जेजू कितें म्हणटा, तुज्या देवाची तूं परिक्षा करिनाका. जेजू देवस. देवसराक कठीण तरान तो एक जाप दिता, तुज्या देवाची तूं परिक्षा करनाका, कित्याक तुज्यान तें साध्य ना. मोगल भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी जायते फावटी धाकटी वाट सोदून काडटा. शॉर्टकट्स आमी म्हणटा, शॉर्टकट्स. आतां चिंतया, आमी एका गांवाक वचोंक जाय, आमी भितरली वाट धरता. भितरली वाट म्हळ्यार शॉर्टकट. पूण आमच्या जिवितांत आमी सदांचें जिवीत जियेत आसतना शॉर्टकट आमकां हेल्प कुमक करिना. शॉर्टकट्स, देर आर नो शॉर्टकट्स टू सक्सेस इन लायफ. म्हळ्यार आमच्या आत्मीक जिणेंत जाल्यार आमी भितरली वाट सोदून काडूंक जायना. आमी आमच्या जिवितांत हर एका दिसा आमचें काम करून, हर एका दिसा आमची जबाबदारी पूर्ण करून आमी आमच्या जिवितांत आत्मीक आनी तशेंच आध्यात्मीक, आत्मीक आनी भौतीक यशस्वी जोडूंक प्रयत्न करचे. जेवसार कितें सांगता, तूं तुजी भितरली वाट सोदून काड, धाकटी वाट सोदून काड. म्हळ्यार in order to get success you need to have shortcuts. तें जायना. जेजू मुखार कितें अजापा करनच तूं शिखराक वचून उडी मारल्यार जायतो लोक तुका पळयता, प्रशंसा करता, तुजे फाटलावदारी जातात आनी तुका फामाद जाव येत. जेजू तें करूंक कबूल नातलो. तिसरें तेंतेसांव. हांगासर जेजूक सगळ्या संवसाराची आस्त बदीक व्हडपण दाखयता आनी कितें म्हणटा, जेवसार तूं म्हाका नमस्कार कर, आराधन कर आनी हें सगळें हांव तुका दितां. सारके रितीन पळोवचें तर देवसारा इतलो पडकिरो दुसरो कोण दिना. कित्याक हें सगळें म्हजेंच म्हणटा देवसार, तें ताचेंच न्हय, तें देवाचें.
सगळो संवसाराचो वैभव सोबाई राष्ट्रां आनी रावळेरां व्हड व्हड संगती त्या संवसारांत आशिल्ल्यो त्यो देंवसराच्यो न्हय. फोटी मारल्यो ताणें, हें सगळें म्हजें, तूं म्हाका नामास्कार कर हांव तुका दिता म्हणून. पूण जेजू कितें म्हणटा, चल सैताना, निकळ सैताना, तुवें देवाक मात्र आराधन करूंक जाय, दुसऱ्या खंयच्याच आराधन करिनाका. हाचो अर्थ कितें मोगाळ भाव भयणीनो? आमच्या जिवितांत आमी समजून घेवंक जाय, थोडे फावटी आमी आराधन करता ह्या संवसारांत. जावंक पुरो पयशांक आराधन करता, आस्तबदिकाक आराधन करता, आमच्या नांवाक आमी आराधन करता, आमच्या व्हडपणाक आमी आराधन करता, आमच्या कुशालकायेक आमी आराधन करता, आनी आमच्या जिवितांत थोडे फावटी जायत्यो संगती आसात. आराधन करचें म्हूण सांगल्यार कालें आयडोलेट्री, म्हळ्यार आमी बोंब्याची पुजा करची म्हूण. देंवसाराक तेंच जाय, आमी बोंब्याची पुजा करूंक जाय. पूण आमी पुजा करूंक जाय, आराधन करूंक जाय देवाक मात्र. आनी आमच्या जिवितांत आमी जेजूक शरणागत जावंक जाय, जेजूच्या पांयां तळा पडोवंक जाय. आनी हेर सगळें आमचें तें आसा तें नश्वर. जेजू मुखार तें कांयच न्हय. आमी ग्रेस्त जावंक पुरो, आमच्या जिवितांत बरेपण आयलां जावंक पुरो, आमचे थंय जायते पयशे आसा जावंक पुरो, पूण तें कांय न्हय, नश्वर. आमी ताका लेखूंकच नजो. आयलां जाल्यार आमी स्विकार करचें आनी तांतलो एक वांटो आमी हेरांक दिवन, दुबळ्या धाकट्यांक दिवन आमी तांकां कुमक करची, आदार दिवचो. पूण जें कितें आमचें तें आसा ताका आमी पुजा करची न्हय, आराधन करची न्हय. ग्रेस्तकायेक जावं दी, नांवाक जावं दी, व्हडविकायेक जावं दी, या कुशालकायेक जावं दी, आमी आराधन करूंकच नजो. बगार आमी आराधन करूंक जाय आमच्या जिवितांत देवाक मात्र. तर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसा आमी ह्या 3 तेंतेसांवाचेर नियाळ केलो. आनी ह्या 3 तेंतेसांवां मुखांतर आमी जें कितें आमच्या जिवितांत नितळ करूंक जाय, आमी खंयच्या रितीन आमच्या आत्मीक जिणेंत उदरगती हाडूंक जाय, तें करूंक आमी प्रयत्न करया. आमी जर तर खंयच्याय संगतीक गुलाम जाल्या तर त्या गुलामपणांतलें सुटोवंक आमी प्रयत्न करचें ह्या प्राजीत काळांत. आनी त्या दळा कितें घडटा, खंडीत जावन हांव तुमकां एक संगत सांगता, ह्या दळा आमी ह्या संवसाराच्या वस्तूंक गुलाम जायना जावन रावल्यांगी, तवळ आमकां जेजूच्या जिवंतपणाची ती शांती भोगूंक मेळटली. जेजूच्या जिवंतपणाची ती शांती आमच्या काळजांत आसा तर आमी कोणाकच भियेत जाय म्हणून ना. आमी आमच्या पांयांचेर उबे रावयेत, गटायेन आमी उबे रावयेत. आनी सांत पावलान सांगिल्लें बरी, जर तर देव म्हजे संगी आसा, कोण म्हज्या विरोध रावोंक साध्य आसा. हें चिंताप वरोवन नियाळ करन ह्या आयतारा आमी प्रयत्न करया जेजूच्या जिवितांत वांटेली जावंक. आनी जेजूच्याच स्पिरिता मुखांतर आमी आमच्या जिवितांत येवची सर्व तेंतेसांवां आमी पयस करूंक आनी अशें शांतीपणाचें जिवीत जिवंक आमी प्रयत्न करया. आमेन.